हाचेर संबंधीत खात्यामार्फत इन्क्वायरी तशेंच खर कारवायेची अपेक्षा लोक करतात. नमस्कार, येवकार. तुमच्या मुखार दिसण्याक येता ह्यो दोन नवीन करकरीत गाडयो. एक आसा महिंद्रा थार, दुसरी महिंद्रा स्कॉर्पियो. दोन्ही वेगवेगळ्या गाडयां मदीं समान गजाल अशी की हांच्यो डिलिव्हरी करपा खातीर वापरलेल्यो नंबर प्लेटी एक समान एकाच नंबराच्यो आसा. तशें हें कृत्य बेकायदेशीर जावन आसा. पूण कांय नामनेच्यो गाडी डिलर सध्या अशा तरेन सरकाराचो महसूल इन्कम बुडोवपाचें म्हणजेच सरकाराक फटोवपाची कामां करतना नदरेक येता. हाचेर संबंधीत खात्यामार्फत इन्क्वायरी तशेंच खर कारवायेची अपेक्षा लोक करतात. लोकांक ह्या समान नंबरांचें नवल आनी आश्चर्य आसा, कारण ह्या तरेन ह्या डिलराक कायद्याचो भंय ना अशेंच ह्या दिसा उजवाड्यार घडपी बेकायदेशीर घडणुके वयल्यान समजता. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.